Instead of my literacy, the power minister should concentrate on putting his department in order. Rising Goan's chief, Shailendra Velingkar, said. Velingkar reiterated his stand that he had evidence of impropriety. Rising Goa had recently alleged that top electricity department officials were involved in some impropriety on tenders, and this was in the knowledge of the minister, Nilesh Cabral. The minister had reacted to this. Electricity department officials too had spoken to Goa 365, denying allegations. वीज मंत्री जो आसा पावर मिनिस्टर निलेश काब्राल गोंयचो ताणें म्हणटाना अशें म्हणलें की हो कोण शैलेंद्र वेलिंगकार आनी ही लुक्स लायक अ इलिटरेट रिगार्डींग तांचें खातें जें आसा म्हणल्यार ताजे वेव्हार जे आसा द कायंड ऑफ ऑपरेशनल सिस्टम इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हॅज ताजे बद्दल हांव अनभिज्ञ किंवा इलिटरेट म्हाका चड ज्ञान ना अशा प्रकारचो बौद्धीक दिवाळखोरी प्रदर्शीत करपी स्टेटमेंट वीज मंत्र्याचो आशिल्लो ताजो आमी निषेध करता आनी पावर मिनिस्टरानूय जी एकदम भुरगेपणाची विधानां जी केल्या म्हणजे रादर दॅन एड्रेसींग द मेन इश्यू ही हॅज ट्रायड टू डिविएट द इश्यूज बाय कॉलिंग अस म्हणजे हांव कोण आनी इलिटरेट आनी असल्या सगळ्याचें सो लिटरसी लेवल्स जे आसात निलेश काब्रालाचे ते सगळ्या गोंयन फाटीं पळयले लिटरसी लेवल्स सीझेड एम पी ड्राफ्ट जो तो जो घेवन भोगलो आनी गोंय काबार करपाचें ऑफिशियल डॉक्युमेंट तो लोकांच्या फुड्यान जेन्ना ताणें व्हेलो तेन्ना ताका पेडणे टू पणजी टू मडगांव टू फोंडा ज्या प्रकारचो विरोध लोकांचो आनी सोशल ऑर्गनायजेशनांचो गोंयच्या ताका घेवचो पडलो तें सगळें आमकां सगळ्यांक खबर आसतलें. व्हिडिओ जर्नलिस्ट इरशाद शेख फ्रॉम पणजी.